फुल्लो हय. आणि म्हाका अशें म्हणटा की हांव नागिण कशें दिसता म्हणून. तुम्ही म्हाका पयलीं बी कमेंट केला लास्ट मेकअप केलो तेन्ना की तेणें बरो केला म्हणून. थँक्यू सो मच. सो कोणाकय कितें क्वेरीज आसा जाल्यार तुमी कमेंट करूं शकता, इन्स्टारूय मेसेज करूं शकता. सो म्हाजे स्टुडंट आतां आय लेन्स घालता म्हाका. फुल्लो हय. ताका बोट लावन मातशें हेवटेन हाड. आनी म्हाका आतां रायट लेफ्ट कर म्हणपाचें. रायट लेफ्ट वयर पळय वयर त्या सायडीन आनी मातशें वयर वयर वयर. हां धळे बंद कर. धाकय हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, हांव आसा स्टुडिओन आनी जालें सकाळचें सगळें सेट जालें आनी आयज म्हाजो स्टुडंट म्हाजोच मेकअप करतले विथ कट क्रीज आय मेकअप, जो ताका हांवें 2 दीस पयलीं दाखयल्लो आनी ताका लेन्स इन्सर्ट कशें करपाचें तें दाखयलें आनी तेणें एक सायडीक तेणें केलें, एक ताका हाय करून दाखयलें. सो क्वीक तेणें पिकअप केलें आनी म्हाका लेन्स घातले. आतां हें ओन्ली फॉर प्रॅक्टीस बेजीस, हें घालून भायर काय भोंवपाचें ना कित्याक तो कलर आसा तो म्हाका मॅच जायना. सो आफ्टर मेकअपूय तुमकां लूक दिसतलो. ओके, सो स्टे ट्यून्ड. लायट आसा न्हू करपाक हवं असं लायब्रश चड मदीं हाडनाका, मदीं हाडनाका थंयच्यानूच यें सो फ्रेंड, कंप्लीट जालो म्हाजो मेकअप आनी तुमकां मे बी फनी दिसत हांव कित्याक आय लेन्सीस तशें घातल्या. सो हे जस्ट प्रॅक्टिसे खातीर ताका हे कलर चड यूज जायना, बट आमी ते इन बल्क काडटा तेन्ना ते सगळे कलर येता तितून. सो बेश्टे ताका शिकोवपा लागून ते घातल्या. सो ऑलमोस्ट मेकअप कंप्लीट जायत येयलो म्हाज्या स्टुडंटाचो, ऑलमोस्ट जालो. आनी हेअरस्टायल आतां कालच्यान स्टार्ट केल्या. सो एक हाफ ते प्रॅक्टीस करता मेकअप, एक हाफ आमी हेअरस्टायल. ड्रेपिंगूय जालें, णववारी ड्रेपिंग मात आजून तेजी प्रॅक्टीस आहा. सो अशें तिनूय हितून ताका स्टार्ट केल्लो. टिचींग प्लस थियरी प्लस बूक मेंटेन केला. थियरी एग्जाम आसतली, प्रॅक्टिकल एग्जाम डेली जाता तेजी एक हितून. आनी आतां हेराचें उरलां, मागीर हेर प्रॅक्टिकल ताका करचें पडटलें. सो अशें करून मागीर तेजो कंप्लीट जातलो. ब्रायडल ट्युटोरियल दाखयला, बट तेणें आजून करूना प्रॅक्टीस कित्याक तशें मॉडला खातीर आमी रावला. सो एक दीस आमी फिक्स केला, सो तेन्ना मागीर करतले. सो ओके, दीस इज द लूक. आनी तुमी म्हाका पयलीं बी कमेंट केला लास्ट मेकअप केलो तेन्ना की तेणें बरो केला म्हणून. थँक्यू सो मच. ऑन बिहाफ ऑफ हर आय थँक यू ऑल फॉर द बेस्ट कॉम्प्लिमेंट्स. आनी आतांय तुमी कमेंट करतली, पण कितें ते फोडटा म्हाजो दोळो. ना कशें करप अशें? बरें, हांव धरतां. सकयल पळय. सो फ्रेंड्स,
आय लेन्सीस काडपाकूय दाखयले ताका काडले ताणें. सो आतां मातसो हेअर वॉश करता कित्याक म्हाजेच हेअराचेर ती ब्लो ड्राय करतली आनी म्हाका हेअर वॉश कित्याक करूंक जाय आसलो म्हळ्यार हेअर वेट करूंक जाय कित्याक म्हाका मातशे केस एक लेयर दिवपाक जाय. हांवें फाटल्या दिसांनी ट्रीम केले म्हळ्यार तितले हेअर कट हांवें म्हळ्यार शॉर्ट केले तितले उडयले अरावंड 3 इंचीस उडयले हांवें केस आनी एक लेयर दिवंक जाय आसलो म्हाका एक वा 2. सो तें हांव वेट करून म्हळ्यार वॉश करून घेता अपर्णा कडेन आनी हांव तुमकां तें कट करून दाखयता आनी मागीर तांकां मागीर तें ब्लो ड्राय करता. ओके सो फ्रेंड्स लास्ट टायम हांवें म्हळ्यार खूब पयलीं केल्लो हांगा म्हाका इतलो असो जाय लेयर आनी मागीर मदीं एक आनी म्हाजे हेअर वेवी सो कितलोय तो लेयर सुद्दां केलो जाल्यार तो दिसना ताका लागून हांव तो खूब लेयर कट दिना. आतां हांव एक मातसो 2 लेयर करतलें कितले दीस जाले करले. सो फस्ट हांव हांगच्यान घेता म्हजें फ्रंट हेअर. तुमी इजी घरा कडेन करूंक शकता इट्स व्हेरी इजी तितलो हें ना. सो इतलो काडटा हांव सारको क्रावनार व्हरपाचो हात. असो पयलोय केल्लो हांवें म्हाजो आनी एक व्हिडियो आसा म्हाका दिसता लास्ट इयर हांवें दाखयल्लो स्टेप बाय स्टेप दाखयल्लो सारको. बरें कोम करून घेवपाचें आनी हें आतां अशें फुडें हाडपाचें. फुडें हाडटकूच हांवें एक बँड घालपाचो. सो असो जालो अशें जालें म्हणटकीर मागीर हेका कितलो आपल्या शॉर्ट आसा पळय म्हाजे सारकें वाडलेलें आसा हांवें करूं ना पण. सो थोडीं जाणां इतली करता म्हळ्यार इतल्याकूच येवपाक थोडीं जाणां इतली करता मागीर ते इतलेच येता. बट म्हाका इतले शॉर्ट नाका कित्याक म्हाजें तें बरें स्ट्रेट रावना म्हाजें वेवी जाता मागीर इतले सुद्दां केले जाल्यार हांगा येता आनी म्हाका तें काम बी करतना म्हाका नाका मागीर तें दोळ्यार. सो हांव इल्लोसो उडयता म्हाका इतलोच जाय. ओके सो आतां हांव कट करता. तुमी सिजर तुमचे कडेन कशी आहा तशी घेवंक शकता तशें कांय ना अशीच जाय तशीच जाय. सो हांवें इतले कट केले आनी हे केंसांक मागीर हांव ताका नॉजींग म्हणटा पळय तशें मदीं मदीं मातशें मातशें कट करता. सो डन. आतां हें हांव सोडटलें और हो आसूं आनी एक सेक्शन तसोच काडटा. हो मागीर एज अ गायडलायन घेता. आतां हांव सारकें पळय बिहायंड द इयर्स सारकें हें न्हू फाटल्यान न्हू बट इतलो दोनी सायडीक इतलो घेवन अशें आमी हायपोनी बी खंय घालता थंय हाडलें हांवें. तें उखल्लें आनी तें बरें कोम करून घेवपाचें अशें करून. तशें हांव हांगा हाडटा हाय फाटल्यान न्हू अशें फुडें हाडटा. सो इतल्याक आनी मातशें फुडें हाडटा.
सो अशें हांगा हांवें पोनी घातली आनी होय बीन असो जालो पळय. सो हेका आतां हांव अशें टायट करता आनी बरें कोंब करता. सो हो हांवें आतां हो असो आसा, हो फाटल्यान ती शॉर्ट जातलो, हो फाटल्यान तीर हो मातसो शॉर्ट जातलो. सो हो पळय हांवें कसो 1.5 इंच सुमार केला तसो हेका करतलें. हेजें मेजरमेंट हांव घेयना. अशें धरून करता हांव कट. म्हणलेलें सो जेन्ना हे फाटल्यान येतलें पळय न्हू, पळय हो शॉर्ट आनी हो लॉंग म्हळ्यार लेयर कसो येता. आनी फायनल आसा तो हांवें हालींच ट्रीम केल्लें न्हू, सो चड उडोवपा ना कित्याक म्हाका लेंथ कमी नाका. सो हांकां हांव सायडीक दवरता. हो पळयता पयलीं कसो जाता तो. पळयात लास्ट टायम म्हळ्यार हांवें जस्ट थोडे दीस जाल्या हांवें ट्रीम केल्लो केंस सारको. सो हांव पयलींच लायना कातर, हांव पयलीं तें सोडून पळयता कशें जाता. पळय ब्लो ड्राय करतलो दिसतो न्हू, ताका लागून हांवें तो शॉर्ट करूं ना. हो इक्वल आसा. सेकंड लेयर सो ब्लो ड्राय करता मागीर कळटलो. आनी हो म्हाका शॉर्ट करपा नाका म्हणून रिसंट ट्रीम केलो म्हणून हांवें आनी लास्ट करना. होच 1-2 लेयर दिले हांवें. असो इतलोच शॉर्ट जाय आसलो म्हाका. सो ब्लो ड्राय करून पळयता. ओके मागीर स्टुडंट्स येता ब्लो ड्राय करतली. हेअरस्टायल पयलीं कित्याक सुकयना ना, हें जर जायना फस्टच कितें वोल्या केंस सुकय म्हणटा, तो जायना जाल्यार थंय जज करता. सोडप ना न्हू? ना सोडप. सो फ्रेंड्स हो आसलो आयचो धाकटो असो ब्लॉग आनी तुमकां परत एकदा थँक्यू म्हणटा कित्याक आजून सुद्दां म्हाका कॉंग्रॅच्युलेशन्स कमेंट्स येत आसा. सो सगळ्यांक थँक्यू सो मच. आनी सिजन आतां रोखडोच स्टार्ट जातलो 1-2 म्हयन्यान आनी बुकिंग्स येता आनी अशे क्वेरीज बीन येता. सो कोणाकय कितें क्वेरीज आसा जाल्यार तुमी कमेंट करूं शकता, इन्स्टारूय मेसेज करूं शकता. सो आयज आतां हेअरस्टायल क्लासीस सुरू जाल्या. ऑगस्टान सारके बॅच वायज हांव करतलें, एनावन्स करतलें आनी कोण बीन इंट्रस्टेड आसा जाल्यार म्हाका मेसेज करूं शकता. फक्त कितें डिस्टन्स मातसो पयसली आसा तांकां येवपा बी प्रॉब्लम जाता अशें. आनीकूय म्हाका मेसेजी करून विचारता बट फक्त डिस्टन्सा खातीर आमचें मातशें भितर पडटा न्ही नेवऱ्या. एनीवे सो थँक्यू सो मच फ्रेंड्स. हांगाच हो व्हिडिओ सोंपयता. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन. सर बाय.